My life is beautiful हेणे म्हाका क्वेश्चन विचारला की तेज्या 7 म्हयन्याच्या भुरग्याक ताका फोर्स फीड करचें पडटा, कितें करूं? तो फोर्स फीड करपाचें फर्स्ट ऑफ ऑल बंद करात. ओके, भुरग्याक फोर्स फीड कित्याक करपाक पडटा? त्या टायमार बेबी हंग्री नासतलें, तुमी कितें केलां तें सारकें कन्सिस्टन्सीचें नासतलें, तुमी कितें केलां ताका आवडूं नासतलें, maybe baby is not interested in food, ना जाल्यार baby is not ready for food, कितें तरी आसतलें अशा टायपाचें. ओके, सो एक तरी पळोवचें पडटलें की फर्स्ट कितें रिजन आसा that you can decide or you can take help of your paediatrician. Secondly, भुरगे जेन्ना उपाशी आसता तेन्ना ताका खावपाक दिवपाक पळयात. थर्डली, बऱ्याच वेळा पेरंट्स कितें करतात, पयलींच दूद दितात आनी मागीर खावपाक दिवपाक पळयतात. भुरग्याक भूक कशी उरतली जर तुमी पयलींच दूद दिलें जाल्यार? जाल्यार दुदाचो जो टायम आसा तो जेवणा मागीरचो करात. मॅनी स्मॉल स्मॉल अशे कितें कितें धाकले चेंजीस आसतात which may help you.